पान पयली येस मॅडम. आज स्टॅफी फर्नांडीस डेप्युटी सरपंच जाल्ले आसा, ताका हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. आनी आमी सगळीं वॉर्ड मेंबर एकठांय रावन आनी सर मायकल लोबोच्या बरोबर रावन आमी आमच्या ग्रामपंचायतीचो विकास बऱ्या तरेन सगळीं एकठांय रावन करतलीं. आमच्या MLA श्री मायकल लोबोक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें खूब आमकां सपोर्ट केला. तशेंच आमचो एक सरपंच राजेश मोरजकर आनी तेची मिसीस विनंती मोरजकर ताणेंनूय म्हाका खूब सपोर्ट केला. आनी आमचे बाय सुषमा नागवेकर आमचे प्रेझेंट सरपंच आनी मिस्टर ताचो श्री कृष्ण नागवेकर ताणेंनूय म्हाका खूब सपोर्ट दिलो म्हणून हांव काल सांगतां तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या बाकीच्या पंचायत मेंबर्स अनिकेत शिरोडकर, जुलियस डिसूजा आनी सकाराम शिरोडकर हांणी आमकां खूब सपोर्ट केला. आनी आयज हांव तांकांच लागून आयज हांव निवडून येयलेलें आसा. आनी तशेंच आमच्या बागा सांकवाडीच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांच्यांनी म्हाका निवडून हाडिल्ल्या बद्दल आयज हांव हांगासर पावल्लें आसा. तशेंच म्हाज्या व्हडल्या भावाक एक्स डेप्युटी सरपंच जावन क्लियोफस फर्नांडीस ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आनी गांवचो अजून कितें विकास उरला कितें दिसता तुका? जी कितें कामां उरलेलीं आसा ती आमी फुडें व्हरतलीं. आनी फाटलो जर तो आमचो बचाचो इशू सगळ्या म्हणजे सगळ्या गोंयभर तशी इंटरनॅशनल न्यूज जाल्ली आसा. आनी तेतून आमी आतां निकती तेतूंतल्यान 2 म्हयने जाले तेतूंतल्यान निकती हें जाल्या. आनी जी कामां कितें उरल्या पळय ती आमी आमच्या मायकल म्हणजे MLAच्या थ्रू आमी हें करतलीं, कंप्लीट करतलीं. मॅडम इन फ्युचर जर अशी जर कितें डेव्हलपमेंट अशें कितें येयलें तुमच्या गांवांत जाल्यार फुडें आतां कशें तरेन पळयतले लायसन्साच्या बाबतींत वगैरे? ना अशें जें हें जालां पळय तें खरेंच म्हणजे आमी तेतून म्हणजे तेजेर विचार करतलीं. म्हजी भयण डेप्युटी सरपंच जाल्ली आहा. तशेंच आमचो मायकल लोबोचो आमकां सपोर्ट आसा. तसोच आमचे भयणीक डेप्युटी सरपंच मेळपाक एक कारण आसा. जे राजेश एक्स सरपंच तेजे बायलेचो टर्म आहलो तो विनंती मोरजकर, सो तेणेन सॅक्रिफायस करून म्हाज्या भयणीक दिल्ली आसा डेप्युटी सरपंच जावपाक. हांव तांकां खूब आभारी. आनी तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे सुषमा नागवेकर सरपंच तेणेन आमकां आयज भयणीक सपोर्ट केलो. तसोच आमचो अनिकेत शिरोडकर, जुलियस डिसूजा, सकाराम शिरोडकर तेंच्यांनी सपोर्ट करून आयज म्हाज्या भयणीक निवडणूक केल्ली आसा अनओपोज. तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कालच्यान. आमी सगळीं एकवटान रावन काम करतलीं सगळ्या वॉर्डांचेर 7 वॉर्डांचेर. थँक्यू व्हेरी मच.